हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशा आहे तुम्ही सगळी? असंच बघा तुमचं बरे आहे ना, आम्ही बी बरे आहे. आहेत ना आपण करता दाखवतो चिकन तंदुरी फ्राय. सो हांव कितें करते पयलीं तुमकां करता दाखयता. आनी तुमगे घरा केन्ना गॅस्ट येयली केन्ना फंक्शन आहा न्हू, सो इजी रेसिपी तंदुरी करता ते भशेन हांव तुमकां ते भशेन फ्राय चिकन करून दाखयता. ओके, जाल्यार आतां आमी घुसना हांगा. सो हांवें गेला आतां 1 किलो चिकन घेयलां. सो आतां हांव तें कितें करता तें हांवें तें धुयलां बरे भशेन. मीठ बी कांय लायलें ना तेका. सो आतां हांव तें कितें करता सायडीक घालता आनी एक खाली न्ही बावल घेता आनी तितून हांव घातलें कर्ड घातो तितून. सो हांव हितून घातलें कर्ड आनी हांव तितून घालता इल्लेशें मीठ घातलें. इल्लेशें मीठ घातलें कित्याक लागून तें तूं मसाल्यान मीठ आसत न्हू, सो तेका लागून हांव हें घालपाना, मीठ सुबेज घालपाना. आनी घातलें धनिया पावडर, 1 टेबल स्पून धनिया पावडर घातलें. आनी रेड चिली पावडर, हळदी पावडर, हळदी इल्ली उडयतलें. आनी पेपर घातलें. आनी घातलें जिंजर गार्लीक पेस्ट 2 घातलें जिंजर गार्लीक पेस्टा पॅकेट. आनी आतां तितून घालता हांव तंदुरी मसाला पावडर. तंदुरी मसाला पावडर घातलें. 1 पॅकेट घातलें तंदुरी मसाला पॅकेट, 1 पॅकेट घातलें. आनी घातलें गरम मसाला 2 पॅकेटां. गरम मसाला 2 पॅकेटां, ती 5 रुपया वयली येताय ती घातो हांव. आनी हांव घातलें येदोसो फूड कलर, रेड कलर येदोसो घालपाचो. आनी न्हू हें बरें न्हू मिक्स करपाचें सगलें. कर्ड आनी घेवन मिक्स करपाचें. चोय मुगेलो हांवें मिक्स केलो सगलो. आनी आतां हांव तितून चिकन घालतां. ओके, सो चिकन घालपाचें हितून. चिकन घायल म्हणटी न्ही हांव एक न्ही लिंबू घातलें कातून. लिंबू ज्यूस घातलें एक कातर. फूल लिंबू घाता? हय, फूल लिंबू घालपाचो एक आख्खो फूल, एक लिंबू कातर. आनी तो हितून मिक्स करता आमी. हितून मिक्स करपाचो. सो एक लिंबू घातो हांव कट केला. सो हांव तो हितून घातलें बीन. घाल गो एल्सा हितून घाल. वाव Guarda, fanno nudo, no? घाल तो बी घाल. सो आतां न्हू हें मुगे जालें. हें न्हू लायलें सगलें चिकना मसालो लायलो. आतां न्हू हें करपासून हें कर दवरपाचें सारकें. आनी मागीर फ्राय करून घालपाचें मागीर हें कर मॅरिनेट करून दवरपाचें. ओके, आनी मागीर फ्राय करपाचें हांव तुमकां दाखयतां. कढाई दवरलेली गरम जावपा. आतां हांव तितून येदेशें तेल घातां. गरम जालें ती हेंचें मुगे चिकन जालें मॅरिनेट करपा दवरलो तें. आतां हांव तें वचोन भाजयतां. स्लो गॅस करपाचें आं, स्लो गॅसीचेर करून जाल्यार लागता. स्लो गॅसीचेर फ्राय करपाचें. बरें लागता खावपा, बरें जुसी जाता. घराक फ्राय केलें न्ही तें. हें स्लो गॅसीचेर दवरतलें आनी अशें करून धांकून दवरतलें. ओके, आनी मागीर तुमकां हांव दाखयतां. चॅक करता चिकन अशें करून घालतलें. अशें करून घालता तें मागीर न्हू अशें करून टर्न करपाचें. स्लो टर्न करपाचें. स्लो टर्न करून घेवपाचें अशें करून.
आनी तुमकां न्हू हें जाल म्हणटी न्हू हांव दाखयत मागीर ओके. तर तुमगेलें चिकन जालें रेडी आनी न्हू चिकन न्हू सारकें सॉफ्ट जालां आनी ज्युसी जालां. तुमी घराको ट्राय कोरया आनी चोय आनी कशें लागत तें चोय कोरया आनी न्हू कितें सांगपा सोदता तुमकां हांव तुमकां न्हू एक न्हू तेज न्हू पीस न्हू मोवन दाखयता कितू ज्युसी जालें तें तुमी चोय एक पीस घेता चोय गरम गरम आहा तें चोय सामकें ज्युसी सॉफ्ट जालां सारकें चोय हांव तुमकां दाखयता चोय सामकें ज्युसी जालां आनी खावपा बी बरें आतां तुमी कोण गेस्ट बी येताय जाल्यार कोरया आनी दाखय. आनी मुगे समज चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक कोरें शेअर कोरें आनी सबस्क्रायब कोरें ओके. आनी बियारा कडेन चिल्ड बियारा कडेन एन्जॉय कोरें चिकन तंदुरी. गुड नायट.